वर्साचो सादो काळ तेरावे सातळे मंगळार आमोस प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप इज्रायलाच्या पुता दुवानो तुमचेर विरोध म्हणगे इजिप्त देसांतली हांवें भायर काडला त्या सगळ्या घराण्याचेर विरोध सर्वेस्पर बाकीत करून कितें सांगता ते आयकात प्रितुमी वेल्या सगळ्या कुटुंबा मदे फकत तुमकाच हांव ओळखता देखून सगळ्या तुमच्या खोटेपणा खातीर हांव तुमकां खास लावंक वेता आदी फुडेंच योजिनासतना दोग मनीस बराबर भोंवतात आपणाक शिकार मेळनासतना रानांत शिव गरज घालता आपणे कांय धरिनासतना जिवाचो पिलो किवच्यो मारतात फास मारिना जाल्यार चुकणें जमनीर पडटा शिकार मेळनासतना जमनी वेलो फास कोण तरी काडटा शारांत तुंतुरी वाजत आनी कोण तरी बियेनासतना रावत सर्वेस्पर धाडी ना जाल्यार शारांत नश्ट येता तेच परी सर्वेस्पर आपल्या सेवका प्रवाद्यांक आपलो गूट सांगिनासतना कांयच करिना शीव गरज घालता कोण बियेनासतना रावत सर्वेस्पर उलयता बाकीत करिनासतना कोणाच्यान रावूंक जायत देवान सदोमाचे आनी गमोराचे निसंटन केले तशें हांव तुजें निसंटन केलें आनी तुमी ताका एका उज्या इंगल्या परी जालीन तरी तुमी मजेशीन परतून येवंक नात उलयता तो सर्वेस्पर इज्रायला ह्यो वस्तू हांव तुजे विशीं करूंक वेता आनी हांव तुवें तुजे विशीं करूंक वेता देखून इज्रायला तुज्या देवाक मेळूंक तयार जा देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो ताच्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा वायटाच्यो मार्गो मोग करपी देव तूं न्हय नश्ट्यांक तूं लागीं घेयनाय गर्विश्ट मनशांक तुजे मुखार बडाय करूंक नाका जबाब तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा अनीत करतल्यांक तूं विटी थाय फटकिऱ्याच्या तूं नाच करताय रक्ताक तानेल्या आनी लोटी मनशाचो सर्वेस्परा कटालो येता सबाब ताच्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा पूण म्हाका तुज्या वडा मोगान तुज्या घरांत भितर सरूंक मेळ्ळा भक्तीन तुका वंदूंक तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी पडून नमन करता जबाब तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा उद्गार सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराची वाट हांव पळोवन आसा ताच्या उतराचेर हांव पातयेवन रावता सर्वेस्पराक जय माती वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान जेजू एका होड्यात चडलो ताचे शिसूय ताचे पाटल्यान गेले आनी अवचितूत इतले खर एक तुफान उप्रासले की लारा होड्या वाड्या वयल्या फुटूंक लागली पूण तो न्हिदलोलो आसलो तांगी सरून ताच्या शिसांनी ताका जागो केलो आनी म्हणले आमकां वाटाय सायबा आमी बुडटांव आनी ताणें ताका म्हणले तुमी इतले बेजूड कित्याक हलक्या विश्वासाच्या मनशानो मागीर उठोवन ताणें वाऱ्याक आनी दर्याक हुकूम घालो आनी एकदम थंडाय जाली हें पळोवन ते मनीस अजाप जाले आनी म्हणूंक लागले कसलो मनीस गाय हो वारो आनी दर्या लेगून ताचे आयकतात देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार